निलेश बाब, काल तुम्ही वास्को गेल्ले एक सांगपाले जे भुटानी प्रोजेक्ट लागून आमचे गोंयचे मनशाचेर एक आरोप आहा आनी तेन्ना तुमी वास्को पुलीस स्टेशन वचून तांकां सपोर्ट करता म्हणून सांगलेलें आनी तेन्ना तुमी हेंय म्हणलेलें की आपूण कायद्याचो रिप्लाय कायद्यान दितलो. अशें कितें आहा तें? कितें आसा, आजकाल कायद्याचो फायदोय जाता आनी गैरफायदोय जाता. पण काही गजाली आमी विचार करपाक जाय. म्हणजे काही गजाली जेन्ना कायद्यान लोक आमच्या कडेन येता पळय तर तांकां कायद्यान कशी आमी उत्तरां दितलीं. कारण आमी पळयता खुबश्या गजालीचेर उलोवप जाता, भासाभास जाता, पण फायनल कंक्लुजन आसता पळय तें कायद्यानूच वयता. फाल्यां कोर्ट एविडन्सूच मागतलो, डॉक्युमेंटरी प्रूफूच मागतलो. ह्या खातीर एक बरो सोल्युशन हांवें आमच्या गोंयकारांक दिलो आनी तांकां तो पटलोय बी. आनी म्हाका दिसता रोखडीच मिटींग जावन आमी तें फायनली बी करतले. आनी हें जर सोल्युशन म्हाजें जर जालें तर जो सपोर्ट हांव मना पासून गोंयकारांक सपोर्ट करता. पूण हांव बेश्टोच कोणा बद्दल कांय उलोवचो ना. हो एक म्हाजो निर्णय आसा. आय डोंट जस्ट स्पीक. म्हाका दिसलें की तांकां मदत करपाक जाय, हांव येयलो. म्हाका दिसलें आमचो फादर बॉलमॅक्स सांगता बाबा हितून प्रॉब्लम आसा, तर म्हाकाय दिसलें येवन थंयसर लोकांक सपोर्ट करपाचो. दीस इज ओन्ली अ रिजन दॅट आय केम देर अँड आय हॅड शोन माय सपोर्ट टू दोज पीपल अँड आय एम गोईंग टू हेल्प देम आउट. सो यू आर वेल प्रिपेर्ड. आय एम नॉट ओन्ली मी, बट म्हाज्या बरोबर काल ते लोक आशिल्ले ते सुद्दां तांकांय बी कळ्ळें हांव कितें सांगता तो. सो दे आर ऑल्सो एग्रीड. आनी थोड्या वखतान कळटलें सगळ्या लोकांक दॅट आमकां सुद्दां खुबश्यो वाट्यो खबर आसा. जर बेकायदेशीर कितें तरी फ्रॉडंटल करून जर लोक जर प्रोजेक्ट हें करूंक शकता तर ते कशें आनी तेज्या पेक्षा चड व्हडलें आमी कशें करूंक शकता पळय हें बी तेंच्यांनी समजून घेवपाची गरज आसा. आतांच सगळें कित्याक आनी काल सांगना मरे. ह्या थोड्या दिसांक मिटींग जावन रेजोल्युशन जावन फायनल जातलें. ओके, थँक्यू.